हाय हॅलो कशी आसात? तर आयज हांव तुमकां दाखयता गोवन फीश थाली. गोवन फीश थालींक आसतलें उकडें शीत आनी बांगड्याचें हुमण आनी पॉम्फ्रेट फ्राय. तर आतां तुमकां दाखयता रेसिपी. आमकां गोंयकारांक उकडी शीत आनी बांगड्या हुमण जर मेळत जाल्यार आमगे जेवण सामकें रुचीक जाता. आनी फ्राय पॉम्फ्रेट आनी इसवण जर मेळ्ळो जाल्यार आनीकच टेस्टीक जाता जेवण. तर आयज आमगे पॉम्फ्रेट फ्राय आनी बांगड्या हुमण. तर हांवें आतां मिरसांग वांटून घेतली. मिरसांग वांटपाक तितून सय मिरसांग्यो आनी कोथमीर ही सगळी वांटून घेतली पयलीं आनी मागीर बरी सामकी फायन पेस्ट केली. मागीर तितून तेळपळां आनी सोल घातली. बरो खतखतो काडटकीर तितून बांगडे घातले आनी जालें मागीर रेडी. आनी पॉम्फ्रेट फ्राय करतले जाल्यार ताका पयलीं लिंबू पिळून घेवपाचो, मागीर हळद, मागीर मिरसांगी पिठो आनी आले लसणी पेस्ट ती जर लायतकी इतली टेस्टीक जाता सारकें. ती लायल्यार रुचीक जाता. हुमणाक मिरसांग वांट्टा आसतना हांवें हळदूय बी घातलेली आनी लास्ट खतखतेतीगेर मीठ घातली हुमणाक. तर हे पळय रेडी. तर आतां हें आमगेलें जेवण रेडी. गोवन फीश थाली.